बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 16 वाक्य 7 आणि 8. Psalm 16 verses 7 and 8. म्हाका बोध दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करता. रातचें लेगून म्हजें काळीज म्हाका शिकयता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना. सर्वेस्पराची सदांच स्तुती करूंक आनी आमच्या दोळ्या मुखार आमकां रचलेल्या देवाक मुखार दवरून आमची जिणी सदांच भावार्थान जियोंक जाय म्हणलें कीर्तनगार आमकां सांगता आसतना आमचे बगलेक तो आसा देखून हांवें दृढ रावचे प्रयत्न करूंक जाय. तर व्हडा बरवशान ह्या सकाळीच्या वक्तार सोमयाचें आराधन करच्याक आमी आयल्या. तर ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A22 पेज 31. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तो व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तो व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता. हर एक दिसा पक्षाक तुका आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. संसाराचो उसवार तूं काळोख धांवडावसो. समाधानेचो प्रकाश वांकोवसो. संसाराचो उसवार तूं काळोख धांवडावसो. समाधानेचो प्रकाश वांकोवसो. तुका मेळोंक आशेता आत्मीक सकत लालेता. तुका मेळोंक आशेता आत्मीक सकत लालेता. हर एक दिसा बगूंक शांती आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक
मेहनताक भक्ती मनान घालत्या काळजान करता हांव तुका नमन करता हांव तुका नमन हालेलुया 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 तुझ्या दोळ्यांत असलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें म्हणून आमच्या जिणयेंत हांवें सदांच नितळ काळज सो जावच्याक उलो दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका हांव नमस्कार करता वंदिता तुजी कीर्ती परगडता नितीवंत जावन सताचे वाटेन समकोंक तुवें म्हाका तुज्या संवसारी शिकवणे मारिफात उलो दिलाय तो उलो स्विकार करून जिणयेंत बदलाव हाडूंक हर एक रितीन हांवें प्रयत्न करता आसतना सदांच म्हजी जिणी उणेपणाक अस्कतकायेक वळख जावन नासाच्या वाटेन मेट तेंकता आसतना तूं म्हाका परत म्हज्या जिणयेंत तुजो सांगात दिवन म्हजी जिणी परिवर्तीत करच्याक बदलावण हाडच्याक आनी हर एक रितीन तुका मोगाचो व्यक्ती जावन ह्या संवसारांत हांवें म्हजी जिणी जियोवच्याक तूं म्हाका आज आपोवणें दिता आसतना तुका हांव वर्गां दिता सोमया तुका हांव वंदिता आनी तुजी स्तुती हांव गाता एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वेल्ले बरी आमच्या जिणये पयणार अविश्वासी जावन आनी एकल्याक भावार्था विशीं समजणी दिवंक आनी ताका जिणी बदलावपाक प्रेरण दिवंक आमी सकचें नांव म्हणलें तूं आमकां आयच्या दिसा आमी नियाळच्या वांजेला मुखांतर स्पश्ट करताय सोमया हर एक रितीन आमची जिणी कुरडेपणाची भावार्थाक आद्यता दिनात असली जायना जावच्याक तूं आमकां तुज्या सांगातपणान तुज्या आदारान तुज्या कृपे बेसांवांनी भरताय तूं आमचे सांगात आसाय आनी तुजेर आमची जिणी केंद्रीत करी जय म्हणलें तूं आमकां स्पश्ट करताय कीर्तन 16 वाक्य 4 साम 16 वर्स 4 परख्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात पिवनर्पणाचे रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना तांची नांवां म्हज्या वोंटांचेर केदींच घेवचो ना मोगळा सोमया कीर्तन घराची ही उतरां नियाळत आसतना सदांच म्हजी जिणी तुजे वाटेन समकल्ल्यांत आनी तुजी कुशी पाळिल्ल्यांत मात्र म्हाका तुजो सांगात लाभता आनी म्हजी जिणी कंगाल जायना नासाच्या वाटेन समकना म्हणलें तूं आज म्हाका स्पश्ट करताय देखून सोमया तुका वेंगून धरून म्हजी जिणी आयच्या दिसा भाग्यवानपणाची करूंक हांव आशेता म्हाका तूं कृपा दी सोमया म्हज्या जिणये पयनार तुजो सांगात अनुभव करून सदांच तुका मानतात असली तुज्या नांवाक महिमा हाडची तुजें नांव म्हज्या जिविताच्या चाली मुखांतर परगडची
जिनी जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. कीर्तन 16 वाक्य 5 Psalm 16 verse 5 सर्वेस्परा तुंचो म्हजें दायज तुंचो म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. वैसोम्या आयचो हो दीस तुज्या नांवान प्रारंभ करूंक हांव आयिल्लो आसता. ह्या कीर्तनकाराच्या उतरां सोवें तूं म्हज्या जिविताचें दायज आनी म्हजें अदृश्ट बरेपण जिविताची भरती सगळी म्हजी जिणी तुज्या हातांत थावन म्हाका लाभता म्हणलें मानून घेवंक आनी हर एक रितीन म्हज्या जिविताच्या पैनार सगळें बरेपण तुका मानून घेतून म्हजी जिणी बाबार्थान तुका समर्पण दिल्ल्यांत आसा म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. मुगळा सोमया जिविताची सन्निवेशां सबार रितीनी संवसारी संगती तेवशीन म्हाका ओडता आसतना सबार संगतींनी हांव संवसारी जावन जियेतां सोमया. सबार रितीनी हांव म्हजे जिणयेंत भगवंतपण आदारूंक आनी सता नितीचे वाटेन सोमकोंक चुकतां सोमया. जिवीत बरें जाय जय जिवितांत सर्व संगती म्हाका सूख दिवंक पाव जाय. म्हज्या जिणयेंत सदांच भावार्थांत दृढ जावंक प्रयत्न करच्या त्या घडीतांनी हांवें तिरासान आपणाय जय म्हणली आशा आसा. पूण सबार पावटी संवसारी संगती म्हज्या बोवारी वेडो घालून म्हाका त्या संगतींनी मेतेर जावच्याक उलो दितात सोमया. आज सांब पावलान तिमोथीक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांतली ती उतरां आमी निहाळटा आसतना विशेश करून मुखार सोमया सांब पावल आपली जिणयेंत चाल थंयसर पाठोवची आमी निहाळटा. मुखार सोमया सांब पावल आपल्या जिवितांत तुवें केल्लो उपकार निहाळटा. आपल्या जिणयेची चाल तो वर्णिता आनी सांगता कितें ताणें केल्लें खंयच्या रितीन तुजी काकूळट तुवें दाखयली. तुवें ताका एक विश्वासी साकर कसो जिवीत बरेपणान सोमकोंक विंचलेल्याक तो अर्गां दिता सोमया. ताच्या जिवितांत तुजे विशीं निंदा उलोवन अपमान करून दगदून आनी भावार्थता विणी आसोन जियेल्ली जिणये चाल तो तिमोथीक उगडासाक हाडटा. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत कितें केलां तें तो निहाळटा सोमया. ताचे उपरांत तो म्हणटा तितलें हांवें केलें तरी सोमयान म्हजे वयर काकूळट दाखयली. तितलें हांवें केलें तरी सोमयान म्हजे वयर काकूळट दाखयली. तुवें भावार्था आनी मोगा बराबर दाराळ कृपा ताच्या जिणयेंत वतलेल्या पासत तो तुजे थंय उपकारी मनाचो जालो सोमया. जिणी बदलापाक आद्यता दिवन आपल्या जिणयेंत बरेपण करचो व्यक्ती तो जालो. सबार कडेन वचून तुजे विशांत तुज्या जिणयेच्या त्या संवसारी मिसावांत लाभलेल्या बऱ्यापणा विशांत पासारीत भावार्थाक साक्ष जावंक तो पावलो. आपल्या जिवितांत तुजे विशीं वायट उलयलेलें वायट जिणये साला धारलेली तुका भावार्थान पाती दिल्या सगळ्या मनशांक नाश करूंक भायसरलेलो तो आपल्या जिवितांत केल्लें निहाळटा. ताचो कांटाळो ताका येता तें सारकें न्हय म्हणलें बगता. आनी त्या सर्व संगतींनी तुवें दाखयलेली काकूळट तो निहाळटा सोमया. आज म्हजें जिविता पयन निहाळूंक तूं म्हाका ह्या वाचपा संगी उलो दिता आसतना म्हज्या जिवितांतलीं सन्निवेशां म्हाका उगडासाक येतात सोमया. हर एक रितीन तुजो आशिर्वाद घेवन हांव म्हजी जिणी जियोवच्या वखदां सबार संगतींनी म्हज्या जिणये चाली मुखांतर तुका हांवें एकमान केला सोमया. तुजें हाजीरपण म्हजे थंय अनुभव करूनी हांवें तुका नेगार केला.
सबार पावटी भावार्थ दंडळशे आनी दुबावान भरलेले जिणे जियोंक हांव पावलां सोमया. तुजी जिणे साल म्हज्या दोळ्या मुखार आसल्यारी संवसारी संगतीचे मेतेरपण सडीत प्रभावित जावच्याक संवसारी जिविताची चाल आपणावन थंयसर मेळचो संतोष भोगच्याक हांवें म्हजी जिणी त्या संगतींक समर्पिल्या सोमया. हर एक रितीन तुजो मोग म्हज्या काळजांत निरंतरी आसलेलो जाल्यारी तुमचो म्हजें दायज तुमचो म्हजें अदृश्ट तुमचो म्हज्या जिविताची भरती म्हूण हांव जाणा आसल्यारी तुजे तावन संवसारी आशेक कुशलायेक लबदोन हांव पयस गेलां सोमया. सबार पावटी म्हाका हेरांच्या जिवितांतले म्हज्या कुटुंबाच्या साद्याच्या जिवितांतले किसर मात्र दिसलां सोमया. म्हज्या जिणेंत आसलेले फातकाचे मेळेपणाचे हेरां विशीं आसलेल्या मोसराचे हांव व्हरतो म्हूण चिंतलेल्या व्हडपणाचे आडे हांव पळोवंक सोकोंक ना सोमया. ते आडे म्हाका दिसल्यार सबार पावटी हेरांचे किसर मात्र म्हज्या जिवितांत व्हड म्हणलें लेखून तांकां सारकें करूंक हांव गेलां सोमया. मुखार सोमया आज ह्यो संगती निहाळटा आसतना विशेष करून तुजी कृपा हांव मागतां. कीर्तन 16 वाक्य 11 Psalm 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजवाक सासणाचें सुख. वय सोमया आयच्या दिसा तूं म्हाका परत जिविताची वाट दाखय. तुज्या हाजीरपणा वरवीं म्हज्या जिवितांत आनंदाची भरती जावं दी. सदां काळ म्हाका जिणे पयनार तुज्या सांगातपणाचो संतोष लाभों दी. मुखार सोमया तुज्या मोगान बरोवन पयल्या सुवातेर म्हज्या जिणये चालींत तुका नेगार करिनाशें आनी तशेंच दुसऱ्यान केवल म्हजें बरेपण होगळसून गाजोवन म्हजी अस्कतकाय आनी आडें लिपोवन दवरन हेरांच्या जिविताचें किसर काडूंक प्रयत्न करिनाशें सदांच म्हजी जिणी विश्वासान मोगान पेल्याचें बरेपणा शेवन आनी म्हज्या जिणयेंत बरेपणाची जिणये वाट विंचोवन हें जिणये पळयन मुखारसून व्हरूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळा सोमया ह्या सकाळीच्या वक्तां परत तुजे सरशीन हांव आयलां. तुजे तावन येदोळ म्हणसर लाभलेल्या त्या सांगातपणान त्या आशिर्वादान म्हजी जिणी पवित्र जाल्या आनी आज परत हें कीर्तन ही वाचपाव नियाळटा आसतना विशेष करून म्हज्या जिवितांत तुवें दाखयलेली काकूळट हांव नियाळटा सोमया. अस्कत हांव आसोनी तुजे तावन पयस सरोनी पातकाच्या मेळेपणांत लोळोन आसोनी म्हजी जिणी संवसारी कुशलायेक वळख करनी हांव जिणी समकत आसतना भावार्थांत जियोवच्याक तुज्या जिविताचें समर्पण ते कुर्सार तुवें दिल्लो तो जिविताचो त्याग आनी सॅक्रिफीस म्हज्या मती काळजांत आज आठोवंक म्हाका तूं अवकाश कर दिताय. वय सोमया ह्यो सगळ्यो संगती ह्या वक्तां हांव म्हज्या जिवितांत नियाळटा आसतना म्हजी जिणी तुका समर्पिता. जिविताची ही सन्निवेशां तुज्या आशिर्वादांनी पवित्र कर बदलून दी आनी हरी एक रितीन सांपावला बरी. अस्कत हांव आसल्यारी तुजे तावन पयस सरल्यारी तुवें काकूळट दाखयली. तुवें म्हज्या जिवितांत बरेपण केलें. तुवें म्हज्या जिवितांत संतोष दिलोय. तुवें म्हज्या जिवितांत आनंदाची भरती उदेशी केली म्हणलें चिंता पाठोवन तुजे थंय दिनवास पाठोवंक
तुका अर्घां दिवंक आनी तुवें केल्ल्या बरेपणा खातीर एक खरी नितळ मनाची नितळ काळजाची तुका मानवाल्ली तुज्या नांवाक महिमा हाडची भावार्थी जिणी जिवंक म्हाका तूं कृपा दी. तुज्या मोगाची रूच म्हज्या जिवितांत अनुभव करून हें जिविता पळयन सदांच मोगान मुखार समकोवंक म्हाका तूं कृपा दी. सोमया मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता करया. विशेष करून आमचें उणेपण लेखी नासतना, आमची अस्कत कांय मतीन दवरिनासतना, आमच्या पातकां खातीर शिक्षा लायनासतना, आमच्या पातकांक बोगसाणें फावो करन तिका कळत दाखोवन आपले रगत वारयलेलो, आमच्या जिविता खातीर आपल्या जिवाचो त्याग सॅक्रिफायस केलेलो जेजू आज ह्या सकाळीच्या वक्ता परत आमकां आपयता. ताची काकूळट आमी अनुभव करच्याक, ताचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करच्याक, ताची कृपा आमी जोडच्याक. सांपावला बरी आमी दिनवाशी काळजाची जावच्याक. आमच्या उणेपणांत अस्कत कांय सोमयाचो आदार बळवंत रितीन आमकां लाभता. त्या आदारान आमी पवित्र जाताव, भावार्थान दृढ जाताव. ताच्या मोगाची प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जिवंक आमी सकता म्हणलें तो आज आमकां दाखोवन दिता. देखून खऱ्या काळजान नितळ मनान आमची सगळी जिणी आमी समर्पिया. ह्या दिसाची सगळी योजना, सगळीं कामां, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सण्याचें जिवीत आमी समर्पण दिवया. सबार फावटी एकामेकांक समजून घेनातल्यो घडयो, आमच्या कुटुंबांत बेजारायेचें वातावरण, आमच्या कुटुंबांत निराशेचें वातावरण आसा करूंक शकला. सबार रितीनी कुटुंबाच्या सद्यांच्या जिवितांत हांवें दूख पावयला. तांच्या जिवितांत बेजाराय उपजाशी केल्या. तांच्या जिवितांत जाल्लें बरेपण वर्णुच्या बदलाक केवल म्हज्या जिविताचें बरेपण, म्हज्या जिवितांत हांवें केल्लें काम मात्र प्रमुख म्हणलें मानून घेतिल्लें आसा. तें सगळें ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार समर्पिया. तो आमकां राखता, तो आमी ताचे सरशीन येवंक आशेता, तो आमी आमची जिणी नितळ करी जाय म्हणलें स्विकार करून आमची जिणी बदलावपाक उलो दिता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत सांगो F4 पेज 153. तुजी कृपा तुजी काकूळट तुजी दया मया सोमया. तुझी कृपा तुझी काकूळट तुझी दया मया सोमया. तुझी कृपा तुझी काकूळट तुझी दया मया सोमया. तुझी कृपावरती सोमया, तुझी काकूळटवरती सोमया. तुझी दया मया धन्या. नेगार केलेल्या पितृक तुवें बक्षिले. तुझ्या काकूळटी दृष्टे काळिस्ताचे उमळ्ळे. तुका नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले. तुझ्या काकूळटी दृष्टे काळिस्ताचे उमळ्ळे. सुका पिवळकोन गळगळ्या रडून जिवीत तुका
पाळी वळकोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले. विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवे धुले. पराधीन करता ते जणासो जेवणाक ताका बसयले. तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवे धुले. पराधीन करता ते जणासो जेवणाक ताका बसयले. काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुजे कुरपे. काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुजे कुरपे. तुजी कुर्बा तुजी काकुळट तुजी दया माया सोमिया. तुझी कुर्बा तुझी काकुळट तुझी दया माया सोमिया. तुझी कुर्बावरती सोमिया. तुझी काकुळवरती सोमिया. तुझी दया मया धन्या. आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमचे भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात. प्रत्येक करून विनास सेरावो दुबय थावन सेकंड बर्थडे रेमोना आनी रेलाना. तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता गॅल्विन कोरेया वालेन्सिया थावन. थर्ड बर्थडे कीथ रॉड्रिगस. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता मायकल दांतीस बोरिवली मुंबय 77th बर्थडे. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता मेरी डॉलमॅन. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दितात. जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत एझिएल डिकोन्ना. सर्व आशिर्वादां पासत आनी आदल्या म्हयन्यांत हर एक रितीन देवाची कृपा लाभलेल्या पासत एल्स्टन डायस. सर्व बेसांव पासत रायन कार्नेलियो. सर्व आशिर्वादां पासत मेल्विन हेलेन कास्टेलिनो वालेन्सिया. हर एक रितीन बरो मेडिकल रिपोर्ट लाभलेल्या पासत लॉय आनी ओलिविया. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणल्यार समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरतात. बऱ्या भलायके पासत कुटुंबांत शांती समाधाना लाभचे पासत एल्स्टन डायस. घराचें काम परत्यान सुरू जावन सर्व रितींनी खंयच्योय अडखळी येना जावच्याक देवाचो आदार मागता. लाविटा रॉन्सन डिसोजा. बऱ्या भलायके पासत लिली मेंडोन्सा कणाचार. बऱ्या भलायके पासत एस्टली जॉयल डिसोजा बेळा. हर एक रितीन वायट संगती वायट चिंतना कुटुंबांत तावन तशेंच वैयक्तीक जिवितांत तावन पयस जावच्याक नितीन डिसोजा. तशेंच दैवीक उलो रेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक हितचिंतका पासत आमी प्रत्येक करून मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमण आमची भाव भयणी ससनेक दाय सोडूंक गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ रॉल्फी डिसिल्वा. soul of Elizabeth Desa and Philomene Sequeira, departed souls of De Silva and De Souza family members by Maria De Silva, soul of Rolfi De Silva and Stanley De Souza, soul of Father B.D. Gonsalves, Stanislaus Gonsalves, Angeline Gonsalves, soul of Philip Dias, soul of Richard Mascarenas, Lower Bendur, Mangalore, soul of Xavier Peter Lobo, soul of Philomena Nazret Bindur, souls in purgatory by Claxon Montero, Mumbai,
soul of Alice and Clement Nazareth Baindur, soul of Remesa Meneges Shirwa, soul of John D'Souza and Serafin D'Souza Ferrar, soul of Philomen D'Souza Ferrar, soul of Ali Siqueira 77th death anniversary Kirem, soul of Richard Rodriguez, soul of Justin P. D'Souza on his 6th death anniversary Wakola, soul of Salvador A. Luis on his 21st death anniversary Bangalore, souls in purgatory by Sylvia DiCosta, Kuwait. आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशव मागता आसतना आमची जिणी साक्रामेंतांतले जेजू मुखार दिंबी मोडून ताचो आशिर्वाद मागोवंक तयार करया. म्हजें नांव रेचल आनी हांव पांगडा जावन एक्चुअली म्हाका स्टेज फियर आसा नर्वस जाता बट ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. एक्चुअली म्हाका हे रिट्रीट घेवंक कारण म्हजी मम्मी हांव धाकटे एक आय गेस 2.5 years आसतना हांव हांगा आयिल्ली मम्मी वांगडा. ते म्हाका चुचूर एक मम्मीन सांगिल्लें उडस आसा बट तितलें गुर्तना त्या हांगा वयर आहले ते रिट्रीट. सो ओके म्हाका प्रॉब्लम्स आयिल्ले एक काम गेल्लें म्हजें रिसेंटली. सो ताजे उपरांत हांव एक स्कॅमान ती पडली पयशाच्या. सो ती मस्त हांव डिप्रेस जाल्ली. मस्त म्हळ्यार म्हज्या फ्रेंड्सांनी सोडून गेल्ली म्हाका. हांव घरा खाली एक मम्मी डॅडी आनी उलयनातली बट ओके फायन मम्मीक आहली उलोवनच्यान. मम्मी म्हणाली ओडना रेच आमी हांगा पडटया एक बच्चे रिट्रीट करया. हांव रिट्रीट गेलां म्हळ्यार एक या दोन दीस रेसिडेन्शियल वचूना अशी 1-2 दीस गेल्ली बट मम्मीन सोडून ना. आमकां मस्त अडकळ येयलें. मस्त म्हळ्यार एक देंवन सर येता आमकां घालतलें गे म्हण वची नाका म्हण हांव मस्त येयलें. मस्त म्हळ्यार थोडे बच्चे डॅडीनी हा ना तशें म्हण सांगचें आहलें बट ओके आमी लास्ट मम्मीन पडटा 1 week आहलें. सो तें आमकां जावना. मम्मीन सांगून ना मुलकीचें सांगून येतलें. म्हज्या मोतीन एकच बच्चे आयलें मुलकी. हांव धाकटें आसतना गेल्ली वय बट म्हाका एक बच्चे आयलें मोतीन तो मुलकी आहा मम्मी. हांव गुगल गेली गुगलान सर्च केलें हांकां कॉल केलें कोंकणी हाजे पयलीं एक कोंकणी रिट्रीट आहलें जावना म्हाका येवंक. हाका कॉल केलें हांवें संडे वय सॅटर्डे हांवें कॉल केलें. संडे म्हणाली अशें इतले टायमार आसा येया म्हण. ओके हांव आयलें हांगा. आयिल्ल्या उपरांत म्हाका इतलें पिसफूल भोगलें की म्हाका ते शिकोवन जावन दी ते होली स्पिरीट आज आयचे अंतूय म्हाका मस्त बरेंपण लागलें. घराय म्हाका न्हीद येनातली. म्हाका घरा न्हीद येनातली. हांगा एक 4 दीस इतले पिसफूल. मम्मीक न्हीद मम्मी म्हज्या खातीर टेंशनान ती टेंशनान गेल्ली. ती आमी 3 दीस अशें आमकां बरी न्हीद पडला आनी म्हाका चिंता. आनी हांवें हांगा येवचे पयलीं म्हजे कझीन तो मिसाकांनी वसिनातलो ताकाय हांवें हांगा आपोवन हाडला. ताकाय आपोवन हाडला आनी हांवें चिंता आतां आज घरा गेल्लो उपरांत हांव मुसलमानाक हांव हाडयता हांगा रिट्रीट हांव संतान बारबोजो बेलमंड फिरगस म्हजी पयल्या सुवातेर हांव काळजान आर्गां दिता धन्या देवाक. ताणें दिल्ले इतले उपकार दिल्यात की म्हाका कश्टांत आसतना राखलें. म्हजे 2 एक्सिडेंटां जाल्लीं तातूंत म्हाका राखलें कोयटांत. ताजे उपरांत हांव जायते बायबल कडेन मागचें आहलें कित्याक हांव एकसरपण घडटाना म्हाका कोणी आसरो नासलो. त्या बायबल वाचले वरी म्हाका मस्तो अनुभव जालो आनी त्या बायबल आतां तो म्हज्या हातांत 30 वर्सां जालीं. ताच्या पयलीं कोणें म्हाका गिफ्ट दिल्लो तो वाचूनच आसतालो हांव. मागीर बोर जाताना थोडे फावटी सोरोय बी येतालो हांव कालेंगरचें. बोर जाता पुरो फॅमिली आनी कोणी नात. ताचे उपरांत हांव थोडे फावटी मस्त रडचें आहलें तें एकसरपण घडून. कोणी आदार ना त्या गांवांत कोण आहा. हांव हांगा जावन येळान शिकोवन गेल्लो बॉम्बे गेलो मुंबयच्यान कोयट गेलो. कोयट वाऱ्या टायमार रावलो थंय. तर ते धडून हांवें कांय 1 रुपयाचें कांय केल्लें नासलें. वाऱ्या टायमार रावल्या उपरांत म्हाका बरें काम मेळ्ळें. ताज्या उपरांत म्हजी फॅमिली म्हज्या आवय बापायक तांकां पुरो वयर हाडलें हांवें. तातूंत म्हाका देवाचें गिफ्ट म्हणी येता म्हाका.
तशेंच म्हाका मस्तपटी हांगा येवंक आशा आसा रेतेरीक हाका येता हांव शेनवारा दीस येता आशा येवंकूच जायना फादराक सांगलें म्हाका एक पटी रेतेर कर तूं तुका आनकी बरें जाता म्हणून सांगलें म्हाका केदाळ हांगा येवंक म्हणूच येना हांव भायर सरतां येवंक जायना भायर सरतां पोर काम जालें सकाळीं म्हणटा भायर सरलो वताना हांगा उलोवन गेल्लो सांगो ना बायलेक सकाळीं म्हणटा भायर सरलो उस्तूर काणायल्यांक खंय वता म्हणाली नांव सीदा वता मुलके वता रेतेरीक म्हणून सांगलें जाय तूं वच म्हणालें सीदा उठलो तेच दीस मोन जालें म्हाका ताच्या वयल्यान ट्राय करता करता हांगा येवंकूच जावना म्हाका ते जावन हांगा ह्या रेतेरी पावल्ले वरी भारी संतोश जालो म्हाका धन्या देवाक अर्गां आनी ताणें दिल्ल्या उपकारां खातीर मस्तू देवाक अर्गां संतो संता आज भक्ता सौम्य मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारांक करगां दिता नितळ आमकां कर्मन परता नितळ आमकां कर्मन परता बापा तूं काकुळदार भुरग्यांक तुज्या उदार मागता लाभय म्हूण तुजो आदार तुजे थंय धांवून येता तुजी महिमा गाता तुजे वाटेन चलोवंक आशेता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो सोमयान आमकां हें जिवीत दिलां आमी उणेपणाची अस्कत कांयची तरी सोमयान ताची काकूळट आमच्या जिवितांत दाखयला म्हणलें नियाळूंक आयची वाचपां आमकां पावणे दितात. विशेश करून सा पावलो तिमोथीक बरयलेल्या त्या पयल्या पत्राच्या सुरवेर आपल्या जिवितांत सोमयान केल्लें बरेंपण वर्णिता. ताची काकूळट सदांच ताची जिणी वर्ती करूंक पावलें म्हणलें तो स्पश्ट करता. तर सबार पावटी आमच्या जिवितांत सोमयान आमकां काकूळट दाखोवन आमची जिणी परत नवीकृत करूंक दिल्लो उलो पाळी नासतना परत आनी परत ताचे तावन पयस सरलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें ह्या वखदां मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकूळट कर, सोमया काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर. सोमया काकूळट प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल
जेजूचेर आमी बोवाळत दवरता देखून करी स्वतंत्रताय आनी ससनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या पहिल्या पत्राचो आरंभ. आमच्या सडवंदरा देवाचे आनी आमचो बरवोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या हुक्मेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान बावडता उद्देशी म्हजो कोरोपूत जावन आसलेल्या तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकूळटांनी शांती तुका लाभो. हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. आदीं हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दुखदून अपमान केल्लो. बावार्थ विणें आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूळट दाखयली. जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या बावार्थ आनी मोगा बराबर आमच्या सोम्याची कृपा म्हजे थंय दाराळ मापान वतली. देवाचें उतार्यें. देवाचें वडपकार. श्लोक. सर्वेस्परा तुमचो म्हजें दायज. सर्वेस्परा तुमचो म्हजें दायज. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा देवा म्हज्या कित्याक तुजें रावपात येता. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सर्वेस्परा तुमचो म्हजें दायज. म्हाका बूध सांगतेल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यंत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासा काडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजवेशी आसा तर हांव केदींकच हालचो ना. श्लोक. सर्वेस्परा तुमचो म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बर्ती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. श्लोक. सर्वेस्परा तुमचो म्हजें दायज. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुजें उतर सत सोम्या सता वरवीं तूं आमकां पवित्र कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगी लागलो. एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाटवर येतवे. ते दोगी खणयेंत पडचे नांतवे. एक शीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्हय पूण परिपूर्ण तर बेती जोडलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता. तुज्याच दोळ्यांत आसलेलें आडें तुका दिसना कित्याक. तुज्याच दोळ्यांतलें आडें पळयन येतलेल्या तुवें तुज्या भावाक भावा राव तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें. कपट्या तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक
तुका स्वस्थ दिसतलें. देवाचे उतर हे वगणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भवना आणि बहिणीनो, आम्ही ऐकलेली दोन्ही वाचपा विशेष करून आमच्या जिवितांत भोवताची वाट वेंगच्याक आणि सोमयान आमकां लाभयलेली पाठयलेली काकुळत नियाळून त्या काकुळतीन कुरपेवंत व्यक्ती जावन समाजेंत आमचे जिणे जियोवच्याक उलो दितात. खरी एक रितीन आमची जिणी सोमयान ताच्या आशिर्वादान पवित्र केलेली आसा. आमचे अस्कत कांय उणेपण लेखाक धरिनासतना निरंतरी आमच्या काळजांत तो आशिर्वाद वतून आसा. खरी एक रितीन आमी अस्कत मनशापणाच्या त्या उणेपणांत आसची व्यक्ती म्हणलें तो समजता, पूण थंयसर ताचो सांगात गरजेचो म्हणलें तो मानून घेवन आमकां आमच्या जिवितांत तसो सांगात पाठयता. पूण त्या ताणें केल्ल्या बरेपणाक सरी जावन हांवें म्हजी जिणी सारकी करी जाय, बरेपणाची करी जाय, थंयसर बदलावण हाडी जाय आनी त्या द्वारी आनीकी धराळ करपा म्हज्या जिवितांत लाभता म्हणलें सा पावल तिमोथीक बरयलेल्या त्या उतरांनी स्पश्ट करता. आपल्या जिवितांत केलेली निंदा आनी एक रितीन सोम्या विरोध जियेलेली जिविताची चाल सांडटा आसतना म्हज्या जिवितांत सोम्यान काकुळट दाखयली, धराळ करपा म्हज्या जिवितांत लाभली म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून आज आमी आमच्या जिवितांत कितें करूंक जाय तें आयच्या वांजेलांत आमकां स्पश्ट केलां. जशें म्हज्या जिवितांत उणेपण आसा तशें आनी एकल्याच्या जिवितांत उणेपण अस्कत कांय आसा. देखून ताचें तें उणेपण अस्कत कांय उखलून तेंचो प्रमुख म्हूण बोट जोगच्या बदलाक म्हज्या जिणेंतलें उणेपण सांडून जिणी सारकी करूंक, जिणी कुरपेची करूंक आनी जिणी बेसांवांनी भरलेली करूंक सोमी आमकां आपयता. त्या खातीर एकशीच गुरू सारको ना, पूण गुरू सारको एटलिस्ट ती समजणी जोडूंक तो पावता केदाळा, ती समजणी थंयसर गुरू तावन तो आपणायता तेदना. तशेंच आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरां मारिफात सर्गीच्या राज्याची भावार्थाची जाणवाय आमी जोडूंक पावता. त्या जाणवायेन आमी पवित्र जिणे जियोंक जाय, हेरांक मानता तसली, हेरांक होगोळसूची आनी हेरांचें नांव बरें जावन परगट करचें आनी त्या द्वारे म्हज्याय जिवितांत बरेपणाचो व्यक्ती जावची जिणी हांवें जियोंक जाय. तर देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. C47. काळसा भेडी गे मागता तुझे लागी की निर्भागी गे मागता तुझे लागी की निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जर तुजे महिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा,
सर्व काळी आणि सर्व तय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचे स्वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलीं. ह्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परसा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो, सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे घेता ताका जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर. तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सो गुड परगटूया. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक सम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची कालसो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखेपमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरी देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दोम दुता आनी सोर कळी तुका मनवल्यान विशेष कर. आर्नोल्ड सगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेड्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना, जोसेफा आनी आमचे सुरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय
पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण जेवत्रांच म्हाका भलायकी मेळटली. D18 म्हजो रक्षक तुझा शिसाल्यार कोणाक हांव भियेसोना. तुझशी आसतना तुजी काकूळ दया सदां ती आसतली. सोम्या सवें जियेतलो भागी सुखी जिणी. म्हजो रक्षक तुझा शेजाल्यार कोणाक हांव भियेसोना. तुझशी आसतना. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा तुझ्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताच्या मोलीक मासरगत घेवन ह्या भोववर्त्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फळ काडूं आनी सासनाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावो. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F6 सम्या हांव येता तुका अर्गां दिता. तुझे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. उसवार तुजो फांकय म्हजेर आता. सता वाटेन मेटा काडून वेता. सम्या हांव येता तुका अर्गां दिता. तुझे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिवं आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.